सध्या आमी तुमकां सोदीत हांगासर आयिल्ले आसात. म्हणजे कशा पद्दतीचे सध्या राजकारण चल्लां हे पळोवपा खातीर आयज आतां म्हटलें आमी शिरोड्यान भेट दिवया. सो कशा पद्दतीचो सध्या माहोल आहा हांगा शिरोड्यान? शिरोड्यान सांगपाचें म्हणल्यार न्हवरे खूब जाल्या. हय. काय हे न्हवरे सगळे इलेक्शनाक उबे रावपाक सोदता, पूण काम खंयचो न्हवरो करता तो अजून खबर ना, तें पळोवचें पडटलें. सो आसात खूब कॅन्डिडेट जाल्या आनी ती मिक्स भाजी जावपाची तयारी दिसता सगळ्यांची. पूण म्हणजे सांगपाचें एक आसा की सगळे जो पळय कॅन्डिडेट आसता ताणें सांगचें खंयच्याय रिपोर्टराक किंवा आतां तूं जसो म्हाका मेळ्ळो, हांवें तुका सांगपा जाय हांवें कितें काम केलां काय म्हणून, आनी त्या प्रमाणे हांवें मुखार मुगेलें काम व्हरपा जाय. मेन म्हणल्यार आमच्या शिरोडेच्या लोकांक फायदो जावपा जाय. ऐन वेळांतले इलेक्शना उबे रावतले, मागीर तो आमदार म्हणटलो गळमी आयली म्हणून. तशें जावपा जायना. म्हजें ऑफिस 3 वर्सां जालें चालू आहा, काम चालू आहा. एम्ब्युलन्स डेली बांबोळी वता, आयज सुद्दां गेल्ली. सो ह्या प्रमाणे काम जावपा जाय, लोकांक पावपा जाय. सो लोक आतां विटल्या म्हणजे त्या शिरोड्या मतदारसंघात आमदारान कांयच केलें ना अशें म्हणपाक कांयच हरकत ना. कित्याक काय म्हणल्यार शिरोड्या मतदारसंघान एम्ब्युलन्स ना. अजून पर्यंत ना. ना म्हणल्यार आसा ती मोडल्या दिसता हातून, पूण एक स्पेसिफीक एक शुअर शॉट एम्ब्युलन्स म्हणटा ती ना, जी म्हजी आसा. हॉस्पिटलूय म्हाका दिसता ज्या पद्दतीच्यो साधन सुविधा जाय आशिल्ल्यो त्योय म्हाका दिसता कांयच ना हॉस्पिटलांत, कांयच ना. हॉस्पिटल म्हणटा ती हांव सदांच सांगलां ती एक बरी बिल्डींग, नाबार्डाचे पयशांनी बांदलेली 13 कोटीची बिल्डींग ती. पूण त्या बिल्डिंगेन एक पांय मोडल्यार ताजे सुविधा ना. तें बेजिकली हॉस्पिटल जें आसा पळय तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला भशेन करपाक मेळटा, जें आमचें मडगांव आसा तें. जे आमचे शिरोडेचे लोक आसात ते मडगांव वता किंवा बांबोळे वता, पूण हे हॉस्पिटलांक कांयच सुविधा ना आनी तें आमचो आमदार करपाक सोदना. एकदां एक प्रश्न तुमच्याच कोणी रिपोर्टरान विचारिल्लें ताका, बाबा तें हॉस्पिटलांत तो कितें तरी सांगलें ताणें योगा करून आमी सगळे बरे जातात म्हणून. सो तागे विचार तशें आसतले, हॉस्पिटलाची गरज ना, योगा केलो मनीस बरो जालो म्हणून. ओके. लोकांक आतां खंय तरी एक पर्याय जाय अशें म्हणून लोकां कडल्यान आयकूंक मेळटा. सो तुमची कशी कितें वाटचाल आसा? कारण तुम्ही सातत्यान लोकां मदीं आसात तेवूय आमी पळयता. हांव 2026 डिसेंबरान समज जालें इलेक्शन किंवा 27 जालें, हांव इलेक्शनाक डेफिनेटली उबो रावतलो. आनी हांव खंयच्याय घरान आज गेलो जाल्यार हांव सरळ सांगपाक शकता की हांवें कितें काम केलें तें दाखोवपाक. म्हाका कोण विचारपाक शकना बाबा तुवें कितें केलां काय म्हणून. हांवें खूब काम केलें. हांवें एम्ब्युलन्स चलयली, हांवें म्हजो टँकर घातलो. जे WRD मिनिस्टर हांगा आसतना उदक मेळनाशिल्लें, हांवें म्हजो स्वताचो टँकर हाडून PWD कडल्यान उदक घेवन फिलिंग पॉयंटाचेर भरून पिवपाचें उदक सुद्दां हांवें डिलिव्हर केलें. इतली करून लोकांक, थोड्या भुरग्यांक हांवें जॉब्स लायले. सो हांवें खूब काम करीत आसा आनी म्हजें चालूय आसा. म्हाका एकच वायट दिसता की आमचें जे मतदारसंघ आसा हो शिरोडेचो, हांगा कांयच काम जावना. आनी एवरी टायम मिक्स भाजी जाता, 4 लोक उबे रावता आनी तो 1,500 मतांनी जिखता. आतां तुमी सिंपल पळया, लास्ट इलेक्शनाक ताका 30,000तले 8 कितें हजार पडले, 8, 8,500 कितें वोट पडले. ताका ऑलमोस्ट 22,000 लोकांनी रिजेक्ट केलो. सो म्हाका एक प्रश्न हे जे 8,500 लोकांन जे पळय वोट मारला न्ही, तांकांय विचारपाचें दिसता बाबा तुमचें कितें काम जालां? कित्याक म्हाका शुअर आहा तांचेंय कांय काम जावना. आनी ह्या 22,000 लोकांनी आतां विचार करपाचो की वोट डिवायड करनाका, बरे मनशां मारा, कोण पळय बरो तुमकां दिसता न्ही, पूण एकट्याकच मारा. 10 लोकांक मारत हें आशिल्लें तशें जावपाचें. पयर आमी सेम पद्दतीन पळयलें की लोकांनी अक्षरशा आपल्या भरसांतले पयशे मोडून रस्त्याक लोकांनी थंय सिमेंट घातलें. सो ही पाळी आयज येयल्ली आसा लोकांचेर. पयर उदका खातीर जायते लोक जे आसा हे त्रास लागले काडपाक, सांगपाक लागले कितलेशेच लोक येवन रस्त्यार की आमकां उदक दियात म्हणून. सो कितें हो? ना, हीच परिस्थिती अशी आसा कितें जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता, जो मतदारसंघाचो हेड आसता, ही इज अ हेड ऑफ द फॅमिली. फॅमिली शिरोड्या म्हणल्यार हांगा हेड ऑफ फॅमिली जो जाता हें ताणें लक्ष घालप आसता. ताणें ते पंचायतीक विचारप आसता, ताणें ते PWD कडेन वचप आसता. पूण ताका तें कांय पडलेलें ना. त्या खातीर आमचे ते दिसवड्याक पळय जोडटाले मनीस, तांच्यांनी दिसवड्याच्या पयशांनी बाबड्यांनी तें सिमेंट घालून तो रस्तो रिपेर केलो. आनी हे सगळे फूल
आमच्या गोंयान पयलें परिस्थिती जाता ती तशीच एक फाटी एक केस जाल्ली जी केस हांवेंच हायलायट केल्ली ती हांगा आवय आनी धूव ती खूब त्रास जाल्ले तांकां पूण ते कोणाक पडलेले ना आनी ते मागीर हायलायट जाले म्हणटकीर मागीर तें एक्शन जाता ताजेर सो सगळे कडेन मिडियानूच हायलायट करची आमदारांनी थोडें लक्ष घालचें ओके